हाय फ्रेंड्स, वेलकम बॅक टू माय चॅनल. तर आयज आमी करूया शिरा, गोड शिरा. आणि हांगा हांवें घेतला ते इन्ग्रिडियंट तुमकां दाखयता. सो हांगा घेतला हांवें सोय, वेलची पावडर, घी आणि रवो आसा तो 2 बाउल हांवें घेतला भरून आणि उदक दवरला तापोवपाक. सो आतां आमी रवो भाजून घेवया. आतां रवो भाजता म्हणल्यार तुमकां हाका उदक कितलें लागतलें तें सांगता. सो 2 बाउल हांवें रवो घेतला, सो ताका 3 बाउल उदक लागतलें. गरम उदक घालपाक जाय आनी आतां घी घालून हें बरो असो रवो फुलोवन घेवया. स्लो फ्लेम दवरपाची, नाजाल्यार करपतलें. तर आमी आतां मीठ घालून घेवया थोडेशें. आणि साखरी घालून घेवया. गोड तुम्ही कितले जाय तुम्ही घालू शकता. आणि हे सगळें मिक्स करून घेवया. आणि फ्लेम स्लो दवरपा जाय, कित्याक नाजाल्यार करपतलें. आणि हे सगळें अशें मिक्स करून घेवया. आतां आमी घालूया हितून वेलची पावडर. आणि हांवें गरम उदक तापयल्लें तें आतां हांव स्लोली घालून अशें खिरयता. सो हे खिरयत रावपा जाय, नाजाल्यार ते गुठलेशे जातात. आनी बरें अशें खिरयत रावपा जाय. आणि आतां लास्ट आमी घालुया सय आनी बदाम. तुमी काजू कितें घालपाक शकता. सो हांवें बदामाचे बारीक पीसीस करून ते घातल्या आनी सय घातल्या. आनी सगळें मिक्स करून घेवया बरें. आनी एक ते 2 मिनटां स्लो फ्लेमाचेर मातशे वेळ धांपून दवरया. तो रवो बरो फुलून येतलो. आनी हे पळयात, परफेक्ट रेडी आसा गोड शिरा. उदक कमी चड कांयच जावंक ना, सुळसुळीत जाला. आनी खूब टेस्टी जाता असो शिरा केल्यार सय बी घालून. सो तुमी प्लीज ट्राय करून पळयात अशे तरेन, जर हांवें केला तशें. आनी प्लीज म्हाजे व्हिडियोक लायक करात, सबस्क्रायब करात, कमेंट करून म्हाका सांगात कसो जाला तो शिरा. आनी थँक्यू सो मच म्हाजो व्हिडियो पळयल्या बद्दल. आनी नेक्स्ट व्हिडियो मेळ्या. टील देन बाय.